जो गोंयाक म्हणटा आपण लास्ट शेवटच्या घटका पर्यंत आपण सगळे सोयता. तुम्ही म्हणला जो गुंदा वरग जो आसा नेत्रावळी सरपंच तुमी आतां केल्ले आसा, डिटेल केल्ले आसा की कशे पद्दतीन करप्शन म्हणपाचें एक वाटेन करप्शन केल्लें आसा. तुमी जो पंचायत मिनिस्टर आसतलो तेजे कडेन एक कागाळ आसा ती तुमी करतले काय कितें? ऑलरेडी आमी डायरेक्टर ऑफ पंचायती कडेन ही कागाळ नोंद केल्ली आसा. सो ऑलरेडी इन फॉर्म ऑफ ट्विट्स किंवा हे त्या माध्यमांतल्यान आमी तांकां म्हाका खबर ना ते न्हिदल्यात काय न्हिदेचें सॉंग घेता की ह्या जेन्ना माध्यमांतल्यान गेले एक्चुअली तांचे कडल्यान रिएक्शन येवंक जाय आशिल्लें. म्हाका एक बरें आज याद करीन दिसता की स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर जेन्ना आमी पंचायतीचो टोल प्रकरण इश्यू घेतिल्लो 2017 त्या वेळार आमच्या एक प्रेसाच्या हातूंतल्यान तांणी रोखडेंच दुसरे दिसा पंचायतीक हे धाडिल्लें की ह्या विशयाचेर आपल्या सखोल म्हायती दिया. पूण आज हो विशय एक बायल मनशाचो विशय जावन सुद्दां जेन्ना हे प्रसार माध्यमांतल्यान येता आमी प्रत्येक मिडियांतल्यान उलयता, आमी आमचो भाव व्यक्त करता, पुणून आमी आज लेटर दिता. पूण आज 10-15 दीस जाले आज सरकारा भितर कांय एक्शन जायना. सो आज प्रमोद सावंत गव्हर्नमेंट हो कितें आसा? आज हे जे म्हणटात की आमी मनोहर पर्रीकर स्वर्गवासी लेगसीत मुखार व्हरता, म्हाका दिसना. कित्याक आज हे प्रशासकीय काम जर आज दळमील जालें, कित्याक पंचायत ही बेज आसता. पंचायतींतल्यानूच आज तळागाळाची कामां जाता. आनी एक तर पंचायत जर तर अशी जशें म्हणलें कुंपणूच जर शेत खावपा लागले, जाका तुमी राखपरो दवरता मेन सचिव तोच जर आज सगळ्याचेर हात मारपा लागलो, साफ करपा लागलो, जाल्यार गोर गरीब जनता आनी तो तुमचो जो स्पेशली बीजेपीचो अजेंडा आसा अंत्योदय तत्व शेवटचो घटक, ह्या शेवटच्या घटका म्हऱ्यांनी उरतले कितें? क्रिमूच आसती आज खावप चालू आसा. शेवटच्या घटका म्हऱ्यांनी कांयच पावचें ना. सो ही आज गोश्ट. तशेंच हांव सांगपाक सोदतां की 2 म्हयने पयलीं हेच मनीस गळ्याक पट्टे घालून लोकां मदीं वचून प्रधानमंत्रीच्या नांवान सांगताले गरीबाचो नेता, गरीबाचो कैवारी स्किमी दिल्या, जाल्यार ह्यो प्रधानमंत्रीक सुद्दां तांणी सोडले ना. आज नरेंद्र मोदीची प्रधानमंत्री सिंचन योजना जी गरिबां दिल्या ते सुद्दां खावपा लागले. जाल्यार म्हाका दिसना हे पार्टीचे सेवक, पार्टीचो मोग किंवा कार्यकर्ते म्हणून आसा हे फक्त स्वताची पोटां भरपा खातीर हांगा पदार बशिल्ले आसा आनी तांकां जनतेचें आज कांयच पडून वचूना. आनी एक गजाल आसा, तुमी म्हणटा की सरपंच जो आसा तो गांवचो पयलो लिडर आसा, नेता आसता, आनी त्याच पंचायतीक भितर जेन्ना एक पंचाक जेन्ना आरपार अशे धमकी दिता तेन्ना सर्वसामान्य लोकांचें रक्षण हे सरपंच हो गुंड वराक करपाक शकता अशें दिसता तुमकां? आता हे तेच सांगता न्ही, आज जनतेन विचारपाक जाय, जनतेन चिंतपाक जाय किंवा एक रिप्रेझेंटेटिव्ह जेन्ना कायद्यान विचारता प्रश्न आनी तेन्ना सरळ दोगी बस म्हज्या हातूं भितर तूं पडनाका, आर पार करतलो ही जी भाशा चलता. सो ही भाशा कोणी शिकयली हांकां? हांकां कोणी शिकयली ही भाशा? ह्या पदार बसून हांकां मत जालोवन ही भाशा उलयता काय हांकां ही ती अशी आयिल्ली आसा भाशा शिकोवन? हें कळपाक जाय. कित्याक आज जर आज नेत्रावळी पंचायत आसा, आज रिवडो पंचायती भितर एक बायल मनीस सरपंच आसा, उगे भितर एक बायल मनीस सरपंच आसा, वाडे भितर डेप्युटी सरपंच बायल. सो अशें जर पद घेवन ह्यो बायलो बसता जाल्यार एक पंच हाका बी रिस्पेक्ट ना, जाल्यार फाल्यां ह्या बायलांक सरपंच तांकांय लोक रिस्पेक्ट कितें दितलो? सो आज हे आज एक गंभीर स्थिती. आज हे राखी नायकान उलयले म्हणूनच राखी नायक एक ऑपोजिशन ते आमच्या हातूंतले न्ही, ते राजकारण अशें म्हणून हो विशय उलोवपाचो न्ही. आज हो बायलाचो इब्रतीचो प्रश्न. आज बायलो जेन्ना पयलींच आज बायलो कमी भायर सरता राजकारणाच्या हातूं भितर, जेन्ना एक पंच म्हणून येतली आनी अशें जेन्ना धमकावप चलतली जाल्यार ती काम करपाक सोदतली काय कितें? तिका जेन्ना कायद्याच्या हातूंतल्यान आपलो सरकार आसा, आमी अशें करतली, आमी तुमकां सोडची ना अशें जर तर धमकावता त्यो बायलो जर तर ओगी रावल्यो जाल्यार आज नारी शक्ती आनी आज जेन्ना सरकार मुखार जेन्ना 12% रिजर्वेशन दिवपाक सोदता तेन्ना बायलो मुखार असेंब्ली हातूंत कश्यो पावतल्यो? सो आज ही बेस ही सरकारान हे जे आसा हे सादे समजनासतना हाजे गंभीर हे करपाक जाय आनी सगळ्यांत पयलीं गुंदा वरकाक म्हणटा खुर्चे वयल्यान देंवोवपाक जाय. ताजी सदस्यता उरतली काय ना उरतली ताजे जे कितें करपाचें आसा तें हांव दरबारी वचून करतलें. पूण सद्याक गुंदा वरकान तातडीन राजिनामो दिवचो किंवा ज्या कोणी कॅप्टनान ताका थंय बसयला ही ताजी जबाबदारी आसा. ताणी आज दाखोवपाक जाय की सांग्या वयली जनता बायलो आसा ताजी जी रिस्पेक्ट आसा, मान मर्यादा आसा ही इम्पॉर्टंट आसा काय ना.
जर तर आसा जाल्यार ताणें बुंदा वरकाक तातडीन आत देंवोवपाची तितलीच गरज आसा। धमक्याचे सत्र जे आसा ते चालू आसता। बुलंद आवाज म्हण जेन्ना पळयता नेत्राळा राखी नायक हेजे फेस जेन्ना पळयता, बुंदा वरक सरपंच जेन्ना पदार बसला खंय तरी राखी नायक हेजो आवाज खंय तरी बंद करपाचो, खंय तरी चेपपाचो प्रयत्न हो बुंदा वर्गा कडेन जाता काय कितें, की आपली जी हें आसा करप्शन आसा, की आपूण जें कितें खेळी करता ती राखी खंय तरी वयर काडटा, वा राखी खंय तरी चेपपाचो हो यत्न अशें दिसता तुमकां? पळय 2022 जेन्ना पंचायत राजाचें इलेक्शन जालें तेन्ना राखी नायकाक वार्ड 2 जे जनता आसा तांणी ओपोजिशन म्हणून, कित्याक स्पेशली लोक कितें म्हणटा सरकाराचे मनीस, सरकार आमची कामां जावपाना, पूण हातूंत आज वार्ड 2 लोकांनी म्हाका स्पेशल ह्या मिशनाचेर धाडला की पंचायतीक वचून जो गरीब जनतेचो आवाज आसा ताजे खातीर तूं काम कर। सो प्रवाहाचे विरुद्ध वचून तांणी आज म्हाका जितले आज एरियना भितर ह्या वार्डा भितर जावन गेले तांणी घेवना, इतली लीड दिवनात, तो विश्वासांत म्हाका जे धाडला, सो त्या विश्वासाचेर म्हाका पात्र जावप ही म्हजी पयली जबाबदारी आसा। सो तातूंतल्यानूच आज हांव म्हजें काम करता। जर तर आज हे बुंदा वरप किंवा जे बाकीचे तांकां कितें दिसता आमी ते पदार बसल्या सरकारांचो, आमी फक्त हांगा लूट, आमकां विचारप कोण ना, कित्याक आमी कायद्या आमी सरकाराचे मनीस, आमकां विचारले सरकार, आमी ते आमकां विचारलो म्हणल्यार कॅप्टना विचारप, कॅप्टन रागार जातलो जाल्यार आमची दुश्मनी जातली, अशें करून दामोवपाचो प्रयत्न चालू आसा। सो हें आज राखी नायकाचें तरी घडचें ना, कित्याक राखी नायकाक खंयच्या तातूंत हांव कायद्यान उलयतां, म्हज्या वार्डां भितर जी काम करपाची जबाबदारी आसा हांव खंयच्याय हातूंत वचून स्थरार वचून करून घेतले, तातूंत म्हाका कोणूच आडोवपाक शकपाना, आनी ह्या मुद्द्याचेर कोणूच म्हाका रॉंग म्हणपाना, कित्याक हांव म्हजी कामां करपा खातीर बसलें आनी त्या हातूंतल्यान हांव करतां। तशीच ही नेत्रावळीची जनता, नेत्रावळी हो म्हजो गांव, ह्या गांवांक जशें की म्हजो जन्मगांव रिवणा तसोच हो म्हजो कर्मभूमी, हांव हांगा आसा। सो ह्या जनतेचे प्रश्न म्हजी जबाबदारी, कित्याक एक जर हांव आसून जाल्यार म्हजे दुसरे भागां भितर जेन्ना हांव म्हज्या हातूंत भितर जेन्ना प्रोजेक्ट करता ते जर बरे तरेन करता आनी दुसरी भागाची जनता जर रडटा की आमच्या हांगा केल्ले रस्ते किंवा बाकीचे जे गणपती विसर्जन शेड ओपोजिशन ते आमच्या हातूंतले न्ही, ते राजकारण अशें म्हणून हो विशय उडोवपाचो न्ही। आज हो बायलांचो इबरतीचो प्रश्न, आज बायलो जेन्ना पयलींच आज बायलो कमी भायर सरता राजकारणाच्या हातूंत भितर, जेन्ना एक पंच म्हणून येतली आनी अशें जेन्ना धमकावप चलतली जाल्यार ती काम करपाक सोदतली काय कितें, तिका जेन्ना कायद्याच्या हातूंतल्यान आपलो सरकार आसा आमी अशें करतली, आमी तुमकां सोडची ना अशें जर तर धमकावना त्यो बायलो जर तर ओगी रावल्यो जाल्यार आज नारी शक्ती, आनी आज जेन्ना सरकार मुखार जेन्ना 12% रिजर्वेशन दिवपाक सोदता तेन्ना बायलो मुखार असेंब्ली हातूंत कश्यो पावतल्यो। सो आज ही बेस ही सरकारान हे जे आसा हे सादे समजनासतना हाजे गंभीर हे करपा जाय, आनी सगळ्यांत पयली बुंदा वरकाक म्हणटा खुर्चे वयल्यान देंवोवपा जाय, ताजी सदस्यता उरतली काय ना उरतली ताजे जे कितें करपाचें आसा तें हांव दरबारी वचून करतलें, पूण सद्याक बुंदा वरकान तातडीन राजिनामो दिवचो किंवा ज्या कोणी कॅप्टनान ताका थंय बसयला ही ताची जबाबदारी आसा, ताणी आज दाखोवपाक जाय की सांग्यावयली जनता बायलो आसा ताजी जी रिस्पेक्ट आसा, मान मर्यादा आसा ही इम्पॉर्टंट आसा काय ना, जर तर आसा जाल्यार ताणें बुंदा वरकाक तातडीन आत देंवोवपाची तितलीच गरज आसा। धमक्याचे सत्र जे आसा ते चालू आसता। बुलंद आवाज म्हण जेन्ना पळयता नेत्राळा राखी नायक हेजे फेस जेन्ना पळयता, बुंदा वरक सरपंच जेन्ना पदार बसला खंय तरी राखी नायक हेजो आवाज खंय तरी बंद करपाचो, खंय तरी चेपपाचो प्रयत्न हो बुंदा वर्गा कडेन जाता काय कितें, की आपली जी हें आसा करप्शन आसा, की आपूण जें कितें खेळी करता ती राखी खंय तरी वयर काडटा, वा राखी खंय तरी चेपपाचो हो यत्न अशें दिसता तुमकां? पळय 2022 जेन्ना पंचायत राजाचें इलेक्शन जालें तेन्ना राखी नायकाक वार्ड 2 जे जनता आसा तांणी ओपोजिशन म्हणून, कित्याक स्पेशली लोक कितें म्हणटा सरकाराचे मनीस, सरकार आमची कामां जावपाना, पूण हातूंत आज वार्ड 2 लोकांनी म्हाका स्पेशल ह्या मिशनाचेर धाडला की पंचायतीक वचून जो गरीब जनतेचो आवाज आसा ताजे खातीर तूं काम कर। सो प्रवाहाचे विरुद्ध वचून ताणी आज म्हाका जितले आज एरियना भितर ह्या वार्डा भितर जावन गेले ताणी घेवना, इतली लीड दिवनात, तो विश्वासांत म्हाका जे धाडला, सो त्या विश्वासाचेर म्हाका पात्र जावप ही म्हजी पयली जबाबदारी आसा। सो तातूंतल्यानूच आज हांव म्हजें काम करता। जर तर आज हे बुंदा वरप किंवा जे बाकीचे तांकां कितें दिसता आमी ते पदार बसल्या सरकारांचो, आमी फक्त हांगा लूट, आमकां विचारप कोण ना, कित्याक आमी कायद्या आमी सरकाराचे मनीस,
आमकां विचारले सरकार, आमी त्या आमकां विचारलो म्हणल्यार कॅप्टना विचारप, कॅप्टन रागार जातलो, कॅप्टन रागार जातलो जाल्यार आमची दुश्मनी जातली, अशें करून दामोवपाचो प्रयत्न चालू आसा. सो हें आज राखी नायकाचें तरी घडचें ना, कित्याक राखी नायकाक खंयच्या तातूंत हांव कायद्यान उलयतां. म्हज्या वार्डा भितर जी काम करपाची जबाबदारी आसा हांव खंयच्याय हातूंत वचून स्थरार वचून करून घेतले, तातूंत म्हाका कोणूच आडोवपाक शकना. आनी ह्या मुद्द्याचेर म्हाका कोणूच म्हाका रॉंग म्हणपाना, कित्याक हांव म्हजी कामां करपा खातीर बसलें आनी त्या हातूंतल्यान हांव करतां. तशेंच ही नेत्रावळीची जनता, नेत्रावळी हो म्हजो गांव, ह्या गांवांक जशें की म्हजो जन्मगांव हो रिवणा, तसोच हो म्हजो कर्मभूमी, हांव हांगा आसा. सो ह्या जनतेचे प्रश्न म्हजी जबाबदारी, कित्याक एक जर हांव आसून जर म्हजे दुसरे भागां भितर जेन्ना हांव म्हज्या हातूंत भितर जेन्ना प्रोजेक्ट करता ते जर बरे तरेन करता आनी दुसरी भागाची जनता जर रडटा की आमच्या हांगा केल्ले रस्ते किंवा बाकीचे जे गणपती विसर्जन शेड गटारांत व्हांवून गेली, तर तांचो आवाज जर स्थानीक पंच उठयना जाल्यार ही आमची जबाबदारी, कित्याक आमी आज हें उठोवपाक जाय. तेंच हांव कायद्यानच करता. जो तर ज्या मनशाक हें दुखता, हांव सरळ सांगता, ज्या दात्यान जर तर हें जायना करप्शन स्टॉप करपाक किंवा ताका दबाव, ताणें आज सरळ हीच खुर्ची सोडची, कित्याक राखी नायक भिना. गांवचो तितलो सपोर्ट आसा की आमी म्हणला की पयले फावटी गरिबां खातीर हें जें एक्सपोजर दिल्लो आसा, गरिबांच्यो स्किमी खंय तरी गरिबां पासून वंचीत करप आनी तितूंत मुळ्याचें नांव आसा. सो हे गरिबांच्यो स्किमी तुका आमी पॉलिटिक्स करापी म्हणपाक शकना की पॉलिटिकली मायलेज लोकां खातीर, गरिबां खातीर झगडप, आनी ह्या भितर गांवच्या लोकांचो कितलो पाठिंबो आसा? गांवच्या लोकांचो पाठिंबा खूब आसा. गांवची लोकांकाच जाय की आपल्याक आज स्किमी मेळच्यो. आज जेन्ना तळागाळांत गव्हर्मेंट स्कीम करता, कित्याक करता? गोंयच्या लोकांक मेळपा खातीर. जेन्ना आमीच जाता वयली जाता साय जाता चोरून खाली, तर सकयल्लेचें दूध ते लोकांक मेळटलें कशें? हें आज आमी चिंतपाक जाय. आमकां जेन्ना हें सगळें मॉनिटर करपाक बसयला तेन्ना आमी पळोवपाक जाय. एक आवय जेन्ना घरांत आसता आनी तिची भुरगीं आसता तेन्ना इवन बापूय आसता तो पळयता आज आपणें कितें हाडलां तें आपल्या भुरग्यांक पयलीं पावतलें काय कितें, तांची पोट भरतलें काय कितें, तें उरतगीर थोडें उरता तें कितें आवय बापूय जेवता. ती म्हणटा ना आपल्या जाय असून सुद्दां खायना, कित्याक आपली जबाबदारी म्हणटा ही भुरगीं म्हजी, ही भुरग्यांक फाल्यां बरें जिवन येवपाक जाय, तांची बरी लायफ आसा. सो तांची पयलीं पोट भरपाक जाय. आमी कशी एडजस्ट करया, हीच जबाबदारी आसा सरपंच आनी पंचाची. आमच्या अंडर ही लोक आसा जनता, आमची जबाबदारी आमी स्कीम हाडून तांकां दिवप. त्यो स्किमी जर आमी भरगडपा लागल्यो जाल्यार जनतेन आज वचप खंय? कित्याक तुमी प्रत्येक फावटी इलेक्शनाक मात पट्टे घालून भोंवतना तांच्या दाराक वता. प्रत्येक फावटी हांवें पयला बुंदावराक फक्त स्किमी उलयतालो, जे कितें पंचायती भितर आयले स्किमीची नांवां सांगप ताणें. सो म्हाका एक कितें सुद्दां दिसलें की ह्या मनशाक स्किमी बद्दल बरेंच हें आसा, नॉलेज आसा. इवन एकदां हाजी तुमकां एक सांगता, मिनिस्टराची बायलूय आयिल्ली, तिणें ताका एप्रिसिएट केलो की बुंदावराक पळय कश्यो स्किमी. तेन्ना आज कळ्ळें म्हाका की हो स्किमी ताका कित्याक खबर आसा, कित्याक खंयच्या स्किमींतल्यान कशी लुबाडणूक करपाची आनी कशी क्रीम खावपाची ही सगळी खबर आसा, म्हणून ताका स्किमीची नॉलेज आसा. आमकां काय कितें, आमी अजून ह्या स्किमी भितर कित्याक आमी केन्ना ह्यो स्किमी घेतल्योच ना. सो खंयची स्कीम कशी घुंवडायली, बायलेच्या नांवार घर वेगळे गेले, आपले वेगळे दाखयले, आनी कोणाक हाडून बसयलो जाल्यार कशें मेळटा, खंयच्यान घेवपाक, ही टॅक्नीक तांकां सारकी अवगत जाल्या. सो हातूंत भितर हे माहीर. सो आज लोकांनी चिंतपाक जाय. स्पेशली आज म्हाका दुर्दैव दिसता विचुंद्रे गांवचे, कित्याक आज तांणी जो पळय खरें तांणी आज खूश जावप. आपले गांवचो मनीस पंच आज सरपंच जाला, पावरांक आसा. आज तांकां जाय जाल्यार विचुंद्रे गांवचें सारकें नंदनवन करपाचें. आज तुमी विचुंद्रे गांवां पळयात, वचून स्थिती पळयात. सो आज जर मेन हो जर फक्त आपलीच पोट भरपाक लागलो जाल्यार जनतेन आज कितें जावचें. सो आज ही एकूच पंचायत नासतली, अशें कितलें आसतलें. पूण आमकां बाकीचें उलोवपाचें ना. आमी आमचेच नेत्रावळीच्या पुरत्यात उलोवपाक सोदता आनी आमी आज मागता की बुंदावरकान तातडीन राजिनामो दिवचो, ना जाल्यार ज्या कोणी ताका बसयला ताणें ताचो राजिनामो घेवचो, ना जाल्यार दाखोवन दिवचें की आमकां सांग्या वयले खंयच्याच बायलेक लेडी रिप्रेझेंटेटिव्हाक आज व्हॅल्यू ना, हें प्रूव करचें. वस्तू वाटल्या, ह्या वस्तू भितर सुद्दां बिलां कितलीशींच वाडयल्या, ताची डिटेल्स आमकां मेळटली, आमी हाजेर हें करतलीं. सो हें फक्त आज नेत्रावळी पंचायती भितर पयशे खावपाचे प्रकार चालू आसा. सो आज म्हाका दिसता आज हे खूब जाल्लें आसा. इतलेंच न्ही, एक तुमकां खबर आसा ग्लेशियर म्हूण आसता, ताचो एक भागूच दिसता आनी तशे 7 भाग उदकाक आसता. सो
आज हे कितें उकड केला तो फक्त एक भाग, 7 भाग आसात आमचे कडेन आसा आनी आमी उघड करतले। पूण हाजे पयलीं आमी आज प्रसार माध्यमांतल्यान जो बुंदा वरप ज्याची आज ताका दिसता एक मनीसपण आसा, ताणी आज नैतीक जबाबदारी, कारण तो इलेक्टेड जबाबदारी आज ताणें स्विकारची, कारण आज तो टोटल हातूंत भितर फेल जाल्लो आसा आनी हे पेपर आमी प्रूव केला। सो ताची नैतीक जबाबदारी आसा की ताणें ह्या पदाचो आज राजिनामो दिवपाक जाय आनी जरी तर तो राजिनामो दिना जाल्यार ताजे खातीर जे वखद आसा एज पर पंचायत राज डिस्क्वॉलिफिकेशन एक्ट आनी ज्या हातूंत भितर तो प्रॉपर बसता, कित्याक जी ताणें कामां केल्या, जे ताणें करप्शना भितर तो इन्वॉल्व आसा, जी गव्हर्मेंटाचे, कारण आज एक पंच आनी सरपंच स्वता आमी ह्यो स्किमी घेवंक शकनात, आमी ह्यो स्कीम आनी ताणें स्वता लाभार्थी जावन डिस्क्वॉलिफिकेशनाचो पात्र जाल्लो आसा। सो ताजे पयलींच हांव एक जर म्हणटा की ताणें स्वता एक जर कितें ताका प्रोसेसाक आसा जाल्यार ताणें राजिनामो दिवचो, नाजाल्यार रोखडेंच ताजेर डिस्क्वॉलिफिकेशन हें येतलें। आनी एक गजाल सांगता, आज बायल मनीस जर तर तांकां दिसता की एक बायल मनीस 7-8 जाण दादले पंच वांगडी बसतात आनी एक बायल मनशेक टार्गेट करता आनी राखी नायक जर तर भितले, अशाचो प्रकार ना। राखी नायक आज केन्नाच कोणा भिवना आनी राखी नायक केन्ना तोंड बेश्टे वाऱ्यार उगडना। जेन्ना हातांत पेपर आसता न्ही तेन्नाच राखी नायकान आज तोंड उगडलां आनी आमी जेन्ना एक काम घेतात ते काम कंप्लीट करसर आमी केन्ना सोडना। सो ज्या वार्डा भितर ज्या गोश्टी खातीर हांव झगडटां, ज्या बाय खातीर झगडटां किंवा लोकांचे कसले विशया खातीर झगडटां, हांव जेन्ना सत्यान आसा लोकां खातीर हांव काम करता आनी जे म्हजे वेव्हार ट्रान्सपरंट आसा हांव ते सोडून हांव कोणाक भिवपाना, हांव म्हजें काम कंप्लीट करतलें, लास्ट थरार म्हळ्यार वतलें। पूण जेन्ना तुमी जर तर म्हजी जर तर आज हें पळोवपाक सोदतात की हाजी कॅपेसिटी कितली आसा तर तुमी ट्राय करूं शकता, पूण आज आमी सांगता की जे बुंदा वरप हाणें आपलें लिमीट आसा तें एक्सीड केल्लें आसा आनी आज ताका खंयचीच नैतीक जबाबदारी ना। इवन आतां म्हाका दिसता फुडले फोर्टनायट मिटिंगेक सुद्दां ताणें बसपाचो आज अधिकार ना। सो आज बाकीच्या पंचा कडेन मागता की ज्या लोकांनी तुमकां निवडून दिल्या आनी त्या गांवच्या ज्या लोकांचो जर तुमकां इतलोसो जरी अभिमान हें आसा की तांची हें आसा जाल्यार तुमी आज ताजे नो कॉन्फिडन्स मोशन तुमी मूव करपाक जाय। कित्याक आज हें जर तर अशें चल्लें आनी हें उघड पयलें न्ही जाल्यार म्हाका दिसना हें नेत्रावय हें जंगल राज जातलें। तशेंच हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां की जेन्ना एक घराक कितें जाता तेन्ना घराच्या कॅप्टनाक पयलीं उलो मारता। सो नेत्रावळी पंचायत ही सांगे मतदारसंघाक येता आनी सांग्याचो सद्याचो कॅप्टन जावन आसा जो गोंय राज्याचो मिनिस्टर सुभाष फळदेसाय। सो सुभाष फळदेसायान आज सायलंट रावची न्ही, कारण ऑलमोस्ट ही प्रकरण जावन म्हाका दिसता ऑलमोस्ट म्हयनो जावपाक आयिल्लो आसा। सो हाजेर आज कितें तरी एक्शन जावंक जाय, कित्याक सायलन्स म्हणल्यार तूं ताका सपोर्ट करता किंवा सपोर्ट करना तुजें म्हाका जाय मिडियांतल्यान किंवा खंयच्यान ताणें आपले ह्या हाजी प्रतिक्रिया दिवची। कित्याक आज एक सरपंच एक स्त्रियाच्या स्कीम घेवन आज ताणें गरिबाचो हक्क मारला, प्रधानमंत्री सिंचन योजना सारकेली जे सेंट्रल गव्हर्मेंट स्किमीचो ताणें आज दुरुपयोग केला। आज गांवचे पातू भितर कोणे करप्शना भितर तो इन्वॉल्व आसा। आज एक बायल मनशेक तो सरळ सरळ ऑन रिकॉर्ड धमकी दिता। हे सगळे जर आयकून जर आज हे प्रशासन जर ओगी बसता जाल्यार म्हाका दिसता आयचो जो सरकार आसा ताका खंयचीच जबाबदारी ना म्हणपाक की तो बायलां खातीर आसा किंवा आज जेन्ना नवीन हातूंत मोदी 3.0 जाला तांणी सांगला की बायलांची सिक्युरिटी किंवा हे आमची प्राथमिकता आसतली। म्हाका दिसना ही प्राथमिकता हांगा दिसता, कित्याक आज आमी प्रत्येक हातूंत दरबारी दाद मागता पूण आमकां आज अजून म्हणल्यार जस्टीस मेळना। पुलीस स्टेशनार ऑलमोस्ट केस पावल्या पूण आज आमकां अजून कांय आपयलें वचना। सो आज हे दांपाचो प्रकार आसा काय कितें काय आमकां आज न्याय मेळटलो हें आज आमकां कळपाक जाय। आमी आज ओगी रावपाना। तशेंच प्रधानमंत्री सिंचन योजना जी आसा तातूंतल्यान हांव नॅशनल सेंट्रल बोर्ड ऑफ मिनिस्ट्री एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री आसा तांकांय हांव लेटर बरयतलें आनी तांकां सांगतलें की जे एम आनी जे उद्दिश्ट घेवन तुमी हांगा काम करता त्यो तुमच्यो स्किमीच्यो कितले 12 वाजयल्यात। आज तुमचेच जे वर्कर्स आसात पार्टीचे जे आज सत्तेर बसल्या आनी ते कशे तुमचे वय करता ताजो आमी विथ प्रूफ माननीय नरेंद्र मोदी तशेंच सेंट्रल मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर हांकांय धाडटले।
तशेंच आमी लिडर ऑफ ऑपोजिशन आसा युरिया लेमो तांच्याय खातीर धाडटले की असेंब्ली भितर येणारे हातूंत भितर विशय घालचो की एक बायल मनशी कशी सतावणूक जाता, तशें आज हे कितें करप्शन जाता किंवा ह्यो स्किमीच्या हातूंतल्यान हे कशें पंचायती भितर हे लुटप चालू आसा. सो हेंय आमी मागतले. सो आमी सरकारा कडेन मागता, कित्याक हाजे पयलीं हांवें पणजे क्रॉस घेतिल्लो आनी आज परत तुमचे मदीं माध्यमांतल्यान येवन सांगपाचें कारण इतलेंच की ही लढाई अजून सोंपली ना, ही जस्ट सुरू जाल्या आनी ही सुरू आमी फक्त सत्य हाजेर केल्ली आसा. जर तर कोण आमकां म्हणटा की आमचो कितें अजेंडा आसतलो किंवा आमी कसली प्रेशर टॅक्टीक करता किंवा आमचे, जाल्यार ह्या हातूंत भितर हांव लोकांक चॅलेंज करता, कोण पळय जो उलयता तांणी क्लियर येवचें. कित्याक ह्या हातूंत भितर राखी नायक तशें अमित नायक सिरियस आसा आनी आमी हे सगळें पेपर वर्क करून जे हांवें स्वता 11 म्हयने ह्या पंचायती भितर भोगलां, ह्या पुरुष प्रधान संस्कृती भितर एक बायल म्हणजे कशें दामतात आनी दामपाचो प्रयत्न करता आनी ताचो आवाज दामपाक करतात, पूण तांची ही टॅक्नीक राखी नायकाचेर आज चल्ली ना. कित्याक तांकां दिशिल्लें की बाकीचे जे जितले वार्डांतली पंच ते ओगी बसून तांचे आयकता तशें राखी आयकतले. कित्याक आमी सत्तेर आसा, आमचे जे कोण कॅप्टन आसा ते सत्तेतले मनीस, आमचो गव्हर्नमेंट सेंट्रल आमचे काय विबाडपाक शकना, जाल्यार हे लोक मूर्ख आसात. तांकां सांग आज लोकशाही कॉन्स्टिट्युशनाक आज व्हॅल्यू आसा, लोकशाहीक आज तितलोच आदर आसा आनी प्रत्येकाचो आवाज हो आयकल्लो